संबंध देशभर भारतीय जनता पार्टीची प्रायमरी मेंबरशिप प्राथमिक सदस्यता मोहीम ही 6 जुलयाक सुरू जाता आणि त्याचे प्रिपॅरेशन म्हणून संबंध देशभरान ते सगळीच कडेन ते काम चालू जाल्लें आसा. ड्रायव्ह जी आसा ती ऑल इंडिया मेंबरशीप ही 6 जुलयाक सुरू जाता आणि त्या प्रमाणे ह्या गोंयान सुद्धा गोवा स्टेटी भितर सुद्धा आमी 6 जुलयाक सगळ्या मतदारसंघा भितर एकाच दिसा आमी ही प्रायमरी मेंबरशीप ही सुरू करतले आणि त्यामुळे त्या मेंबरशीप ड्रायव्हा भितर आमचे सगळे आमदार मंत्री हे आपापल्या भागा भितर त्या दीस 6 तारखेर ही मेंबरशीप सुरू करपाक थंय काम करतले. लास्ट टाइम कितले आशिल्ले? 4,19,000 आमचे त्या वेळारूय आमी 4 लाख हे टार्गेट आशिल्लें 19,000 एक्स्ट्रा जाले. त्यामुळे ह्या वेळार सुद्धा आमी 4 लाख प्रायमरी मेंबरशीप करप अशें ठरयल्लें आसा. आमची हे सगळो जो प्रोसेस आसा तो आमी इट इज अ डेमोक्रेटीक वे 5 वर्सां जाल्या नंतर हो सगळो प्रोसेस आमी करतात आणि त्यामुळे पयलो स्टेप जो आसा तो प्रायमरी मेंबर करप. प्रायमरी मेंबर जाल्या नंतर पयली निवडणूक जातली ती बुथाची. बूथ जातकच मागीर त्या मंडळाची निवडणूक, मंडळ जातकच डिस्ट्रिक्टाची निवडणूक आणि डिस्ट्रिक्ट जातकच स्टेट. म्हणजे स्टेट निवडणूक जी जातली तोपर्यंत एक नोव्हेंबर एंड पर्यंत स्टेट निवडणूक जातली आणि डिसेंबर पर्यंत नॅशनलाची निवडणूक जातली. 1,70,000 हे दक्षिणेन टार्गेट आसा.